कॉमेडियन सॅली, आमचो एस कॉमेडियन सॅली आनी आमचो बाब एस कॉमेडियन सॅलीचो बऱ्यांतलो बरो तियात्र गोंयांत 35 शोज हाऊसफूल केल्लो, शिकोप नासलेलो, आतां लंडनच्या शारांत येता आनी ऑलरेडी लंडनच्यो डेटी आवट जाल्ल्यो आहात. कॉमेडियन सॅली तूं सगळ्यांच्याच मोगाचो आनी सगळ्यांत हांसत्या तोंडाचो, लंडनच्या गोंयकारांक तूं कितें सांगूंक सोदताय? हांव पयले सुवातेर सगल्या गोंयकारांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. इतू वर्सां 46 इयर्स तुमी म्हाका हो मोग दिला आनी तो मोग म्हणजे म्हाका तो एक एवॉर्ड एक असो आनी हांव सजमतां आतां हो म्हजो शिकप नासलेलो तियात्र लंडन येता आनी हांव जाणा तुमी आशेन आसतली म्हणून हो लंडन शारांत शो सुरू जातलो 29 वेम्बली, वेम्बली जातलो 30 सात 2 शो जातले, 2 आनी 6 आनी लास्ट शो संडे 31 आमचो मेका जातलो. पूण एकूच चोत राय हो खंयचोच शो रिपीट जावचो ना, त्या पासत आदींच फुडें तिकेटी काडून दवरच्यो, मागीर फूल जातच आमकां तिकेटी मेळोंक ना म्हणून आमकांय बरें दिसचें ना. ते पासत आदींच फुडें तुमी म्हाका मोग दिला, सगळे म्हजे आदले 3 तियात्र फूल केल्या तशेंच होवूय शो फूल करतले म्हणून हांव खात्री दिता. तातूंतली बरी कॉमेडी आसा, बरे आर्टिस्ट आसा, ते भायर बरी कांतारां आसा. पोट प्रोफेसर आसूं तुमकां डेवीड आसा, मागीर मायरन सॅली आनी सॅमिका. हांव मागता सगळ्या लागीं हो शो सगळ्यांनी आदींच फुडें आपल्यो तिकेटी करून सुरू करून आनी हांव तुमी आस बागडून रावता शो पयलेच फूल करतले म्हणून सगळ्या तुमकां लंडनच्या म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भावांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. तर सॅली या म्हण लंडनू या शिकोप नासलेलो.